नमस्कार, हांव सोनाली पेडणेकर सादर करता एक ल्हानशी कविता मोग. एका गांवांत हांव वाडलें. हय, एका गांवांत हांव वाडलें. धन तें मोगाचें, आवय बापायच्या जन्मदात्याचें, भावा भयणाचें, शेजार धर्माचें, सैमाच्या नितळ रचनेचें, भाट, देवळां, शेतां भाताचें, नळ्याच्या मातयेच्या घरांचें, सण सोहळ्याचें उमेदीचें, गांवच्या तरेकवार नाच गाण्याचें, गोरवां, कुत्रे, माजरां, कुकडाच्या आवाजाचें, तोरां, गोठां, आंबे, काजू, बोरां, कणेरां, चुन्नां अशें हें फळांचें मजा घेत चाखपाचें. माया मैनाचे दीस ते पुरुमिताचे, तांबड्या तशेंच अनेक दशणीच्या रंगाचे, तरेकवार फुलांच्या वासान परमळपाचे, धालांचे, नाटकांचे, पालख्यांनी देवाक नाचयत मजा घेवपाचे खोशयेचे. सोयरे, धायरे हांसत खेळत खिदळत एकामेकाच्या खबरांनी रमपाचे, आंगणांत बसून गजालीक नेट दिवपाचे. दीस ते खोशयेचे, शारांत ना मेळपाचे. हांगा अशें गोड मेळ खावपाचे. खरेंच दीस ते आमच्या मोगाळ गांवचे, शारांत ना मेळपाचे. जीवन हें शाराचें सामकेंच वेगळें, जगणें हें अशें म्हजें आतांचें. एकाच गांवांत वाडलें, शारांतल्या संवसारांत पूर्ण रमलें. हांगाचेंच जालें, गांवांतले ते दीस मात ना विसरलें. फक्त रावल्यात यादींतले, फक्त रावल्यात यादींतले. देव बरें करूं.